अरे थोड़ा शर्म करना चाहिए। जब तुम्हारे सामने तुम्हारी मां का कत्ल होता है, गोवा में कम से कम 20-25 कत्ल खाने हैं, तुम चुप हो। तुम्हारा मंदिर जाना भी व्यर्थ है, तुम्हारा मठ मंदिर चलाना भी व्यर्थ है, तुम्हारा जितने भी संगठन है मेरी दृष्टि में जो वर्तमान परिप्रेक्ष्य में सब व्यर्थ है। अगर जो मां की हत्या साक्षात देख सकता है, विनाश काले विपरीत बुद्धि, उसका कोई भविष्य नहीं है। इसलिए आप जागिए, जागना पड़ेगा। मैं तो 16 साल पहले गृह त्याग किया हूं। मैं चाहता हूं पूज्य ब्रह्मेश्वर स्वामी जी, हम पूरे गोवा में जब तक राजमाता घोषित नहीं हो जाती, हम पैदल यात्रा करें, सारे मठ मंदिर, सारे संगठन, तभी तेज होगा। पोर्तुगीजांचें आक्रमण जालें आनी पोर्तुगीजां कडल्यान हिंदू धर्म आनी हिंदू संस्कृतीचें उच्छादन सुरू जालें, निखंदन सुरू जालें। फ्रांसीस झेवियरच्या कृपेन गोवा इन्क्विजिशन हें गोव्यान जें अत्यंत क्रूर न्यायालय अशें जाका म्हटलें वता, जगांतलें क्रूर, ते हांगा 250 वर्षां, म्हणजे सादो काळ न्हय, तब्बल 250 वर्षां ह्या इन्क्विजिशनान आमकां, आमच्या पुर्वजांक नुस्तें भरडले, यमयातना दिल्यो। तातूंत दिल्ल्यो यातनाचें वर्णन जर आयकत जाल्यार सैतान आनी राक्षस सुद्दां अशा प्रकारचें केन्ना वर्तन करचें ना, अशें वर्तन ह्या सगळ्या पाद्रींनी इन्क्विजिशनच्या आमच्या पुर्वजांक दिलें, हिंदू पुर्वजांक दिलें।